All like-minded people, including social workers, professors, आमचो सर प्रदीप, ताची आख्खी टीम, एडविन बाब, शिवराम पार्सेकर, सगळे जाण वांगडा येवन फॉर द 9th टाइम आमी 9th फेस्टिवल ऑफ लायट्स एंड ऑल गोवा आकाश कंदील कॉम्पिटिशन हे घडोवन हाडटा. पयल्या सुवातेर हांव मागता सगळे युवकां कडेन, आमचे गांवचे, कोर्रा गांवचे तशेंच गोंयचे युवकां कडेन की आमचे घरा कडेन जे आमी आकाश कंदील जो आमी दिवाळीचो लॅम्प करताले आनी एकदां हो रिवायवल जे भाशेन आमच्या आमदारान सांगलेले आसा. खूब जाण आमचे युवक ह्या दिसांनी म्हयनोभर नरकासुराची तयारी करता. तशेंच आकाश कंदील स्पर्धा जे आमी घडोवन हाडटात तितलोच त्रास आनी तितलोच कश्ट हे स्पर्धेन आमी काडया. हो आमी कल्चरल प्रोग्राम, हाजो महत्व, द इम्पॉर्टन्स ऑफ द कल्चरल प्रोग्राम दॅट वी हॅव ड्युरींग द कॉम्पिटिशन कॅनॉट बी अंडरस्टेटेड. हांव हे कित्याक म्हणटा, कारण गणेश उत्सव तशेंच दिवाळी तशेंच क्रिसमस आनी ईद हे सगळे फेस्टिवल आमी जे गोंयांत मनयतात व्हडा दबाज्यान. ड्युरींग दीस फेस्टिवल्स ऑल कम्युनिटीज and people of Goa get together, and they get together for a special reason. कित्याक गोंयचो जो स्पेशालिटी आसा, गोंयची जी खासियत आसा ती जावन आसा आमची युनिटी. आनी खऱ्यांनीच खुशालकाय भोगता, कित्याक तर आमच्या कोर्रा गांवांत वर्ल्ड वायड आनी द लार्जस्ट गॅदरींग ऑफ आकाश कंदील्स, largest gathering of the festival of lights take place right here in our very own village. त्यामुळे ते आकाश कंदिलाचे पर्रा गावात आयोजित करून घडोवन हाडटात. आमचे पार्रा गांवचे पार्रा सिटीजन फोरम तशेंच आमचे गांवचे आमदार कळंगूट मतदारसंघाचे श्री मायकल लोबो तशेंच शिवोले मतदारसंघाची आमदार श्री डिलायला लोबो हेंका सगळ्यांक वांगडा घेवन आनी पंचायत आमी हे येदे व्हडले हांगासर कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करता. हांव सबंद गोंयकारांक तशेंच आमचे सबंद गोंयच्यो पंचायती सरपंच पंचायत मेंबर आहा तांकां एक रिक्वेस्ट करता, तेंच्यांनी ह्या कॉम्पिटिशनाक येवन जे आमी हांगा कॉम्पिटिशन आयोजीत करता तेचो आस्वाद घेवचो, ते पळोवचे. येदे व्हडले कॉम्पिटिशन आमच्या ह्या गोंयांत जाता हे संवसारांत सगळ्यात व्हडले आनी आमकां वर्साच्या वर्सा आमकां सगळे पार्टिसिपंटां कडसून आनी लोकां कडसून बरो प्रतिसाद मेळटा. हे सगळ्यांनी येवन हांगासर पळोवचे म्हणून सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता. थँक्यू. नो वे फावट ऑल गोवा आकाश कंदील स्पर्धेक आमी ह्या वर्सा तुमकां सगळ्यांक आपयता नोव्हेंबराच्या 10 तारखेर, नोव्हेंबराच्या 10 तारीख 2023 पर्रा सिटीजन असोसिएशन घडोवन हाडटा अखिल गोवा आकाश कंदील स्पर्धा. दर वर्सा प्रमाणे ही स्पर्धा 2 गटांत जातली. पयलो गट आसा ऑल गोवा आनी दुसरो आसा कळंगूट आनी शिवोली मतदारसंघ. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ही स्पर्धा आयोजीत करतना आकर्षक अशी बक्षिसां आसा. ऑल गोवा हे कॅटेगरीन पयले बक्षीस आसा 30,000चे आनी शिवोली आनी कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्या गटान पयले बक्षीस आसा 25 आनी प्रत्येकाक उत्तेजनार्थ बक्षीस आमी दिता. सो तेन्ना ही स्पर्धा आयोजीत करतना आमी कोणाकूच निराश अशें करिना, पूण स्पर्धा वाडोवपाक आमी जाता तितलो प्रयत्न करीत आसता आनी प्रत्येक वर्सा याचो दर्जो वाडत आसा. लोकांचो आनी स्पर्धकांचो आमकां दर वर्सा प्रतिसाद मेळत आसा. ती
उर्बा दवरून ह्या वर्सा आमी हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा. तेन्ना सगळ्यांक विनंती करता, ह्या स्पर्धेक आख्खे गोंयभर पोरू आमकां जवळ 3,000 वयर आकाश कंदील येयल्ले. ह्या वर्सा आमची ती टार्गेट 4,000 ते 5,000 अशी आसा आनी आमी तेंचे प्रोविजन केल्लेले आसा. आख्खे गोंयभर हे सगळे आकाश कंदील तुमी घरा करून हाडलेले, ते आकाश कंदील हांगा डिस्प्ले जातले आनी पर्रा गांवांत एक उजवाड असो पसरतलो. तेन्ना तुमी घरा करून हाडलेले आकाश कंदील, जेका आमी हँडमेड म्हणटा, ते आकाश कंदील तुमी करून हाडपाचे. तुमची जी कला आसा आनी आमची जी संस्कृती आसा, घरा आकाश कंदील फोलीचे करून हाडपाचे, तेका आमी प्रोत्साहन दितले आनी प्रायजूय तेंकां आमी फावो करतले. तेन्ना ती क्वॉलिटी तुमी मेंटेन करपाची, की दर वर्सा आमी ती आकाश कंदिलाची स्पर्धा घडोवन हाडटना क्वॉलिटी मेंटेन करता. तशें तुमकां एक विनवणी आसा की ती क्वॉलिटी तुमी मेंटेन करा. आनी त्याच बरोबर ही स्पर्धा घडोवन हाडटना सगळे ग्रामपंचायत पर्रा आनी तशेंच आमकां व्हडल्यान व्हडलो आर्थीक मदत आनी आमकां मार्गदर्शन, खरें म्हटल्यार आमचो मेंटर आसा, आमचो कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो, आमदार डिलायला लोबो, यांच्या मार्गदर्शना सकयल आनी ते आमकां मेंटर करता, व आमची उर्बा वाडयता की प्रत्येक वर्सा हे आमचो जो दर्जो आसा तो वाडत आसा. तेन्ना तुमी सगळे ह्या स्पर्धेत भाग घेवपाचे आनी इतर जे भाग घेनात तांकां सांस्कृतीक कार्यक्रम आमी आयोजीत करता. तो कार्यक्रम 6:30 सुरू जातलो. तेन्ना गोंयांत जी कला आसा त्या कलेक एक प्लॅटफॉर्म दिवपाक आनी ती कला ते सगळे तुमकां तुमच्या फुड्यान ती दवरपाक आमी तो प्रयत्न करता. फोक डान्सर्स गोंयचे जे आसा तांकां आमी इन्वायट करता परफॉर्म करपाक आनी तुमचे मनोरंजन करपाक. तशेंच एक पात्री असे कॉमेडी शो आसता, त्या माध्यमानूय आमी मनोरंजन करता आनी हे तुमकां उत्साह आनी तुमकां एक उर्बा हाडून दिवपाक म्हाका दिसता फाटली 8 वर्सां आमी यशस्वी जाला. हांगासर तुमचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की तुमी ह्या स्पर्धेत भाग घेवन आमकां एक एनकरेजमेंट दिता वर्साचे वर्सा. तशेंच ह्या वर्साय तुमी तशेंच पार्टिसिपेट जातले आनी आमकां सपोर्ट करतले अशें आशा करता. आनी परत एकदा जे आमी आकाश कंदील करता ते घरान तयार जाल्ले आकाश कंदील, थंय प्लास्टिकाचो वापर करपाचो न्हू, जेचे करून की आमी पर्यावरण सांबाळता, आनी थर्मोकोलाचे करपाचे न्हू, आनी फोलीचे आनी ल्हान ही युवा पिढी आसा ती युवा पिढी खंय तरी तांकां आमचे संस्कृतीची जाण जावपाक आनी ती संस्कृती जाणा जावपाक तांकां एक कलेक तेंच्यांनी वेंग मारपाक जाय, तेंच्यांनी घरा करपाक जाय, हो आमचो उद्देश आसा. तेन्ना ही प्रायजां तुमकां फावो जावची आनी तुमचो आदार आमकां मेळचो अशें आमी आशा करता. तुमी सगळे प्रेस रिपोर्टर आमकां सदांच सहकार्य करता, तुमचे आमी आभार मानता.